गव्हर्नरान प्रुडंटाक हेड ऑन इंटरव्यू दिता आसतना गोंयकार, he feels that Goans have been cheated असो शब्द वापरला. गोंयकारांक जर कोणें फसयल्या जायत जाल्यार ते कोणें फसयल्या, कशे तरेन फसयल्या हें तांणी सांगपाक जाय. आमकां एक तर सेंटराचो बीजेपी गव्हर्मेंट फसोवपाक शकता वा कर्नाटकाचो बीजेपी फसोवपाक शकता वा महाराष्ट्राचो आदलो बीजेपी सरकार फटोवपाक शकता, ना जाल्यार गोंयकारांक गोंयचो गव्हर्मेंट फटोवपाक शकता. गव्हर्नरान स्पश्ट सांगचें, बाबा, how does he feel Goans have been cheated? दुसरी गजाल, आमी people should not feel panic आनी असलें असलें बिसलें. आमचो फिलीप नेरी जो उलयता ताजो अर्थ कितें, लोकांक कितें खबर आसा? तुमी सारकें सांगता पयलीं लोकांक कितें तें. बाबा, म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आतां 15 म्हयने जाले भारत सरकारान कॉन्स्टिट्यूट करूं ना. राज्य सरकारान आमचें कितें केलां? ताचे फाटल्यान लागल्यात ना. मागीर दुसरी गजाल, आमी आतां 15 म्हयने कितें न्हिदिल्ले? आमचो सरकार 15 म्हयने न्हिदिल्लो. ऑगस्ट 2018त म्हादय अवॉर्ड दिलो. आतां आमचें सरकार आतां सुप्रीम कोर्टात गेलां चॅलेंजींग the award 15 म्हयन्यांनी. तर 15 म्हयने कितें करताले? न्हिदो काडटाले तुमी? म्हणटकच ही गजाल आमच्या मिनिस्टरांनी एक्सप्लेन करून सांगपा जाय. गव्हर्नरान तांकां विचारपा जाय, अरे, 15 मिनटां, 15 म्हयने तुमी कितें करताले काय म्हणून. तिसरी गजाल, ही ऑथॉरिटी जर अजून करूं ना म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आनी तो एवॉर्डूच जर नोटिफाय करूं ना, मागीर हो फसयता, तो फसयता, हें करना आसतना तें करना म्हणून बोवाळ घालून अर्थ कितें? तांणी 2002त फसोवपाक सुरवात केल्या कर्नाटकांत आनी भाजपाईन तांकां परमिशन दिल्लें. तेन्ना पर्रीकार एक डेलिगेशन घेवन गेल्लो आनी तांणी ते इन एबेयन्स दवरलेले. इन प्रिंसिपल सँक्शन पळय दिल्लें, परमिशन एनओसी ती इन एबेयन्स दवरलेली 2002त. ताजें कितें जालें, खंय पावलें, हें कोण सांगतलो आमकां? 2000 दिल्ले 2002त. मागीर 2017त तेन्ना म्हादेव म्हादय बचाव अभियान जेन्ना 2010त कोर्टात गेल्ले, 2017त ताजो निवाडो आयलो आनी तांणी सांगलें, फुडें कांय काम करपाक जायना, इन एबेयन्स दवरात म्हणून. ताजें कितें जालें? आमच्या सरकारान हें पॉयंट आवट केलां खंय तरी? ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या सरकारान स्पश्ट लोकांक सांगपाक जाय. बेठेच मागीर ना जाल्यार बेठेच कांयच सांगना आसतना "Don't panic, don't panic, don't panic" म्हणलें म्हणून ताका अर्थ ना.